आयज ह्या प्रोजेक्टाची कॉस्ट आमी 45 crores ऑफ रुपीज स्पेंड करता. जेन्ना आमी नॅशनल हायवे करतालो तेन्ना तुमचेच लोक हो प्रोजेक्ट बंद करपा खातीर रस्त्यार देंवले. आयज तेन्ना जर तो बंद करूंक नासलो जाल्यार हेज्या मदीं जे एक्सिडंट जाले, कोणाचे पांय मोडले, आनी कितें जालें हें जावपाक नासलें. आनी हांव जाल्यार म्हणटलो हेका जे बंद करपाक जे जबाबदार आसले तेच त्या एक्सिडेंटाक जबाबदार आसात. म्हाजें स्पश्ट मत आसा. कारण म्हाका याद आसा, कारण ऑलरेडी आमी फ्लायओव्हराचेरूच हो ओव्हरब्रीज जावपाचो आशिल्लो, तुमकां अंडरपास दोनी कडेन आमी दवरलेले. पण स्वताचो बारीकसो विचार करून थोडे लोक अशा पद्दतीच्या सरकाराच्या प्रोजेक्टाक प्रत्येक फावटी विरोध करीत आसात. पेडण्यात न्ही, पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत ज्या ज्या जाग्यार आमी जी डेव्हलपमेंट हाडटा स्टेटीत, त्या डेव्हलपमेंटाक विरोध करपाची जी मनोवृत्ती डेव्हलप जाल्ली आसा, राजकीय दृश्ट्याय थोडे जाण विरोध करपाक लागलेले आसा. थोडे जाण स्वताचो हेतू लक्षांत दवरून विरोध करपाक लागलेले आसा. तांकां लोकांचें पडलेलें ना, तांकां स्टेटीचें पडलेलें ना, तांकां ट्युरिजमाचें पडलेलें ना, तांकां एक्सिडेंटाचें पडलेलें ना, तांकां लोकांच्या मरणाचें पडलेलें ना, तांकां स्वताच्या स्वार्थाचें पडलेलें आसा. आनी म्हणून तर म्हाका दिसता फाटल्या 5 वर्सांक हो प्रोजेक्ट डिले जालो जाल्यार बिकॉज ऑफ तेंच्या खातीर, ह्या त्या लोकां खातीर हो प्रोजेक्ट डिले जालो. जर तेंच्यांनी तेन्ना विरोध करूंक नासलो जाल्यार हो प्रोजेक्ट फक्त 15 ते 20 कोटीच्या भितर जातलो आसलो. आज केंद्र सरकाराक 45 कोटी रुपया मोडचे पडटा, म्हणजे 25 कोटी रुपया आमी चड मोडटा. 25 कोटी मोडलेलेचे ना, तर हांगासर कितले जाणांचे एक्सिडंट जाले, पांय मोडले, बाकीचे सगळे जाले. हे आमच्या खातीर खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे एक्सिडंट हे जावचे न्ही. म्हणून तर आमी म्हणटा की आमच्या खातीर कनेक्टिविटी, सेफ्टी आनी इकॉनॉमीक ग्रोथ ह्या भागाची ही म्हत्वाची आसा. म्हणून पुराय पेडण्या तालुक्याची ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाता आसतना अशा पद्दतीची कनेक्टिविटी मोपा इंटरनॅशनल रोड जाल्या उपरांत आमी सातत्यान हो फ्लायओव्हर एट धारगळ म्हणजे विजन रोड सेफ्टीच्या दृश्टीन आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. म्हणून परत एकदा आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक रिक्वेस्ट केली, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी किंवा आमचे नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी रोड्स अँड डेव्हलपमेंटचे मिनिस्टर बाब नितीन गडकरी, ज्यांच्यांनी सदोदीत गोंया खातीर सहकार्य दिलां. गोंया खातीर पुराय नॅशनल हायवे हे खरें म्हणजे तांचेच देणें आसा. तेंच्यांनी केन्नाच आमकां ना म्हणूंक ना. हो 1 किलोमिटरचो फ्लायओव्हर आमी हांगासर डेव्हलप 45 crores करता. 4 स्पॅनचो रोड आसतलो, 32 मिटरचो ईच. त्याची कॅरेज वीथ जी आसा ही 24 मीटर आसा, वीच इज अगेन द 6 लेन. कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हो कन्हैयाजी लाल अग्रवाल. हो प्रोजेक्ट टार्गेट दवरून आमी काम करता. नोव्हेंबर 2026 पर्यंत हो प्रोजेक्ट पुराय जावपाक जाय. आनी हो प्रोजेक्ट पुराय जावपाक तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य जाय. कारण आमी पळयता की प्रोजेक्ट चालू आसतना वेगवेगळ्यो गजाली हांगासर जे सहकार्य जाय ते स्थानीक पंचायतीन दिवचें पडटलें, स्थानीक लोकांनी दिवचें पडटलें. जाल्यार लोकांक संवय जाल्ली आसा काम चालू आहा मरे तें बंद कर वेगवेगळ्या कारणां खातीर. ही मनोवृत्तींतल्यान भायर जर सरत जाल्यार दिल्ल्या टार्गेटान 540 दिसाच्या भितर की हांगासर जावपी जे म्हणजे हायवे वयलो मुवमेंट हो फास्ट ट्रॅक पैकी जातलो. हांगासर कंजेशन जावचें ना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें जें आसा इट इज अ सेफ्टी. जे भुरगे हो रोड क्रॉस करता हेवटेच्यान तेवटेन तांकां पोंच्या पोंदा तो क्रॉस करपाक मेळटलो, ह्या लोकांक तेवटेच्यान वचपाक मेळटलो. आनी दोनूय सर्वीस रोड आसा, हे सर्वीस रोड चालू उरतले. दुसरो जो आज आमी ब्रिजाचो फावंडेशन स्टोन घालता, विच इज कळना रिवराचेर हासापूर चांदेर हांगासर जो आमी ब्रीज जो बांदता. 30 वर्सां पयलीं हो ब्रीज बांदलेलो. आमी गोंयांतल्या सगळ्या ब्रिजांचे ऑडिट केलां आनी अशें 30 वर्सां पयलींचे जे किंवा जे ऑडिट जाल्या उपरांत जाका बांदपाची गरज आसा हे ब्रीज बांदपाक घेतल्या. हो ब्रीज बांदता आसतना आमी तो RCC ब्रीज वॉट इज अ सिंगल कंपोजीट स्टीलचो ग्रिडर हाजेर हो कळना रिवराचेर चांदेर हासापूर हाका हो ब्रीज बांदता. आनी हो विच इज अ क्रुशियल मोमेंट म्हणजे 60 मिटरची लेंथ जरी आसली 30 कोटी रुपया आमी ह्या ब्रिजा खातीर खर्च करता. म्हणजे तुमी एक गजाल लक्षांत घेयात, खरें म्हटल्यार आयच्या एका दिसाक आमी 75 कोटी रुपया पेडण्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर मोडटा. आनी हे मोडटा आसतना हांव बारीक बारीक रस्त्यांचें सांगना, मेजर जे ब्रिजीस बांदता पळय न्हू ताजेरूच हांव उलयलां. हे सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. परत होय ब्रीज आमी येता त्या 360 दिसाच्या भितर म्हणजे फक्त एका वर्सांत हो ब्रीज आमी कंप्लीट करतले. थंयसर रावपी लोकांनी बी आमकां सपोर्ट करचो. आमी सातत्यान रुरल कनेक्टिविटी वाडची, स्ट्रेंथनिंग द लिंक. म्हणजे हे जे आसा हाजो ट्रान्सपोर्टेशन बाकीच्या त्या सायडींतल्यान भायल्यान येवपी लोकां खातीरय बरें पडटलें. डायरेक्ट कनेक्टिविटी टू द नॅशनल हायवे, डायरेक्ट कनेक्टिविटी टू द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. किंवा लोक जे सातत्यान ट्रॅव्हल करता हांच्या खातीरय बी
हो खूब महत्वाचो आसतलो. आयज तसोच हांगा ह्या फाउंडेशन स्टोनाक उपस्थित आसलेले आमच्या PC उत्तम पार्सेकर, तशेंच आमच्या दारगळे पंचायतीचो सरपंच अर्जुन कांदोळकर, तशेंच चांदेल आसापूर हेचो सरपंच बाळा शेटकर, तशेंच सगळे इतर ऑफिसर ते आमी करूंक दिवंक ना. ते आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्टींग दिवन जे आयज हांवें CMाक सांगून CMान हे काम आमचें एज फास्ट हो आयज आमचो धारगळचो 2 फाम्या कडेन फ्लायओवर, तसोच आमचो सेकेंड फ्लायओवर आमच्या हेतून पेडण्या सेकेंड फ्लायओवरूय आतां ऑलरेडी तोय बी पास जाल्लो आसा. तोय बी एज फास्ट तेजेय बी आमच्या फाउंडेशन स्टोन तेजेय बी जातले. तशेंच आनीक आमच्या चांदेल आसापूर तोय बी खूब वर्सां जालीं, तोय बी फ्लायओवर आमकां पर्यंत गरजेचो आसलो. तेका लागून आयज आमच्या CMान बरें हे काम आमचें करून दिल्लें आसा. आनी आयज हो दोनूय हेजे ब्रिजाचे फाउंडेशन हांगासर आमी आयज केल्लें आसा. तेका लागून हांव मनाक आजासून आमच्या CMाक हांव थँक्स म्हणटा. आनी जी आनीक आमची खुबशीं कामां आतां उरलेलीं आसा, जे आयज आमच्या रोडांची हायवेंची रोडांचे इंटरनल रोडूय आहा, थोडे आमच्या भितरले रोडांचे ते कामां एज फास्ट त्यो फायली ऑलरेडी पास जाल्ल्यो आसा. आनी आतां थोड्याच दिसांनी हे पावसाक लागून ते कामां उरलेलीं ती आतां एज फास्ट ती कामां जातलीं आतां. तशेंच आमचो डायनॅमीक CM तो आमकां पेडण्यान बऱ्यान बरो तो आमकां सपोर्टींग आहा आनी सदांच आमकां पेडण्यांक लागून खंयसरूच कमी पडोंक दिना. तेका लागून असोच तेजो आमकां सपोर्ट आसचो